समर्थ आणि सावला कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. जाता असताना सडई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भावाट आसल्यान कडपा सारक्या भावाटान वाडल्यार खऱ्या भावाटान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार करून परताना सडई आमचो भावार
समट आणि सावाला मोगाच्यानो समर्थ आणि सावाला कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. आयच्या दिसा आमी नियाळ कोर्सो विशयी सांत भक्त मारतीर ह्या विशयांत आमकां समजोणी दिवंक आमच्या मदें आसात मानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो बाप. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान तांकां हांव स्वागत करतां. बोडकुंजे फिरगजीचो सेमिनारींत तरबेती जोडटा आसतनाच देवस्तुतेक संबंद जाल्लीं जायतीं गितां ताणें घडलेलीं आसा आनी हो ताचो वावरो आजुनूय मुंदारूंत आसा. ह्या जाग जाल्या उपरांत सेमिनारींत वावर करना रोमांत देवस्तुतेक संबंद जाल्ल्या विशयाचेर PhD सनद तांणी जोडल्या. उपरांत DSCच्या मंगळ ज्योती केंद्रांत तांणी वावर दिल्या उपरांत सेमिनारींत प्राध्यापक जावन वावरून आसात. तांच्या ह्या जागी जिणेची भोवतेक वर्सां सेमिनारिस्तांक तरबेत करचिल्या. प्रस्तुत सांत जुझे सेमिनारी जेप्पू हांगाचे रेक्टर ते जावन आसात आनी आयल्या वार तांणी देवस्तुतेक संबंद जाल्ली वस्तू संग्रह करून एक भोवसोबीत म्युझियम मांडून हाडला. आज आमकां म्हायती दिवंक आयिल्ल्या तांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव बरो येवकार मागतां. स्वागत पावता. देव बरें करूं. समट आणि सावाला मोगाच्यान परत एक फावटी आमी हे कार्यक्रम मुंदारसीत हांव स्वागत तुमकां. फादर वडोल हांवें तुमच्या लेगीत सवाल विचारले म्हळ्यार एकल्या सांताक आल्तारीचो मान फावो जावचो म्हणून डिसेंबराच्या 11 तारखेर भाग्यवंतू दामास सांत दामास ह्या फेस्ताक संबंदीत जावन सांत आगोस्तीन अशें म्हणटा खंयची आल्तार ती खंयच्याय सांताक भेटयनात कित्याक म्हळ्यार आल्तारीचेर जेजू क्रिस्ताचें बलिदान भेटोवचें ही गरज भेटयतात म्हणून सांताक समर्पितात म्हणून देखून आमी अशें आदी चिंतप आसलें जाल्यार सांताक आल्तारीचो मान फावो जायचे म्हणचे सारकेंगी ह्या सांत आगोस्तीनान सांगच्या प्रमाणे ही गरज सांताक समर्पोवची आल्तार जेजू क्रिस्ताचें बलिदान भेटोवचें. अगोस्तिनाचीं उतरां उल्लेख करचीं तर ताणें सांगिल्लें आसा त्या भाशेन अल्तारूस एस क्रिस्तूस तशें आमी सांगल्यार क्रिस्त म्हळ्यार आल्तार आल्तार म्हळ्यार क्रिस्त. कित्याक म्हळ्यार आमची आल्तार वेदी वय जेजूच्या बलिदानाक आमकां जागोवणी दिता आनी आपयता. देखून आल्तारीर आमी मिसाचें बलिदान भेटोवचें आमी सांतांक दवरचें ना. वय आतां त्या आल्तारी भितर आदीं आं माडतिरांची जर तर रेलीक आसा तर ती दवरची कड्डाय म्हणून आसलें. आतां ती ना. आं कित्याक म्हणून सांगल्यार आदीं रेलीको म्हणून वस्तू मेळटल्यो. आतां ती रेलीक वयगी ती खरीसगी त्याच संतांची गी म्हणून थोड्या फावटी आमकां दुबाव आसा. देखून खंयच्यो रेलीको आमकां मेळिल्ल्या वेळार त्यो खऱ्यो म्हणून एका बिस्पान ह्या खंयच्या गांवांत जावन थंय हाडटा थंय जावन अधिकृत तरान आमकां हें पत्र हाडूंक आसा. नाजाल्यार खंयचीय वस्त कोणेय दिल्यार अधिकृत तरान आमकां मानून घेवंक जायना. पूण दुसऱ्या वातिकान विस्वासवे उपरांत आल्तार कॉन्सेक्रेट करता आसतना आल्तारीचें समर्पण जाता आसतना माडतिरांची रेली गलिजेस म्हणून ना आसा जाल्यार घालयेत. देखून आतांच्यो आल्तारी आमी आशिर्वाद करच्यो आसतात. आयल्या वर नवे करचे जाल्यार आमच्या देशीच आमी पळयन जाल्यार ही एक रीत ना थंय. पूण आदीं ह्यो आल्तारीर एक ल्हान सोक जोग करून ल्हानशें तातूंत आल्तारीर अधिकृत रेलीक घालची रिवाज आसा. आतां सेमिनारींत थोड्यो आल्तारी आसात त्यो तातूंत रेलीको आसात म्हळ्यार ह्यो आदल्यो आदल्या इगर्जेन खंडीत आसात. पूण आतां ती ना. देखून आल्तारीचो मान फावो जाला म्हणलें एक उलोवणें चिंतप अशें आयलां जावयात. पूण
आल्तार जेजू क्रिस्ताची आल्तारीर जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी दवरची आनी थंय तावन आमी ती सेवची देखून आल्तार जेजू क्रिस्ताची म्हणून आमी मानूंक जाय इगर्जेंत आतां आमी भेटोवचें म्हणून सांगल्यार इगर्ज आमी भेटयत आसतना एक कोणा एका सांताक आमी ती भेटयता आनी असो उद्देश आसा त्या परिसरांतल्या लोकांन या त्या फिरगजेच्या लोकांन त्या सांताची जिणी शिकोवन त्या सांतान केल्ल्या प्रमाण जेजूचो मोग करूंक आनी क्रिस्तांव जिणी जिवंक तितलेंच देखून इतके स्वस्थता हांगा आसल्यार हांव चिंता आल्तार कोणाची आल्तारीचो अर्थ सांतांची रेलीक हें सगळें आमकां तिके समजोवंक सुलभ जाता थोड्या फावटी एक विशय म्हणटा आसतना दोर संगतींत तूं आयिल्ल्या वरवीं असली घुसपड येवंक साद आसा देखून आजकाल आल्तारीर आमी रेलीको घालची रिवाज ना कड्डाय ना देखून आल्तार क्रिस्ताचें म्हूण सांगूंक आनी समजोवंक सुलभ जाता हे रेलीक म्हणून सांगलें तुमी आतां रेलीक म्हळ्यार काय जालें रेलीक म्हळ्यार एका सांताची भाग्यवंताच्या कुडीचो एक भाग आतां आजकाल आमी खंय गेल्यार फोटे काडटा आनी ते फोटे 2 मिनटां भितर सगळ्या संवसाराक पावता ह्या कोणाचो आमकां उडास येता कोणाचो आमकां मोग आसा त्या व्यक्तीचो फोटो आमी दवरता तांच्या उडासाक आदल्या काळार फोटे नाशिल्ले आदल्या काळार भाग्यवंत मनशाचो उडास काडूंक ताच्या कुडीचो कांय एक भाग आमकां मेळ्ळ्यार तो हाडून आमच्या घरा दवरूंक आनी त्या कुडीच्या भागा लागीं आमी मागण्यो करूंक आमच्या वावरतांत घट जावंक आमच्या ताळण्यांत तिके आदार मेळोवंक आनी असल्या संगतीक ती वापरतले देखून तांदूळ कांय मॅजीक न्ही बगर आतां आमी फोटो दवरचो कित्याक उडास काडूंक या आमी खंय गेल्या तेंची जप आमच्या मतीन हाडूंक तितलेंच देखून आदल्या काळार ही रीत तांणी वापरली पोलिकार्प बिस्पासुल्लो स्मिर्नाचो तो मरता आसतना सिंहांनी ताका ग्रास येता लोक वचून कांय आपणाक कांय मेळत की म्हणून वधाडलो खंय कित्याक म्हळ्यार तो तांचो बिस्पासांच्या मोगाचो तांकां कांय मेळत जाल्यार ताच्या उडासाक आतां आमी खंय ट्युरिस्ट जाग्याक म्हळ्यार त्या जाग्याचें कितें म्हण हाडून येता आनी आमी दाखयता आमी थंय गेल्या लुटसा गेल्या रोमाक गेल्या या आमच्या पुणशेता गेल्या कारकोळ गेल्या कालिमडे हाडलें उडासाक तशें मात्र देखून ह्यो रेलीको आमच्या इगर्जेनी आशिल्ल्यो आजकाल रेलीको ह्या रेलिके विशीं आमची चिंता पुण्य जालां कित्याक म्हळ्यार आमकां वाचूंक बरोवंक कळटा सांता विशयांत आमकां समजूंक येता आतां पिंतूर भोव अपुरबायची कलर पिक्चर्स मेळटात सांता भक्तांच्यो इमाज्यो मेळटात त्या वेळार त्यो पुरो नाशिल्ल्यो देखून तांकां सुलभ जावंक उडासाक ह्यो पुरो रेलीको तांणी हाडल्यो आजकाल अशें चिंता पुण्य जालां कित्याक म्हळ्यार आमकां दुसऱ्या विधानांनी सांताचो उडास काडूंक सुलभ जाला ह्याच कारणा पासून रेलिकेचें चिंतप आजकाल तिकें उणें जालां रेलीक म्हणून सांगल्यार कुडीचो भाग मात्र की इतर कसलेय वस्तूय जातात की रेलीक म्हळ्यार आतां रेल्वेकांत फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास म्हूण चिंतप आसा आतां चिंत्या फर्स्ट क्लासांत त्या कुडीचो भाग जावयेत दुसरो भाग जावयेत जाल्यार ताणें वापरल्यो थोड्यो वस्तू आसयेत बूक आसयेत या ताच्या कुडीक कांय वस्तू लागून आसले तो तिसऱ्या अंतर तशें विविध आसात आतां थोडी वस्तू आमच्या मोगाच्या मनशांच्यो आमच्या मालगणाच्यो वस्तू आमच्या घरांनी आसात ताणें वापरलो बूक ताणें वापरलें हें वॉच ताचो उडास काडूंक ताणें सोडयल्लें पिंतूर आमी दवरता आमच्या घरांनी दवरता उडास काडूंक तशें ह्यो रेलीको आमच्या आदल्या लोकांन तांच्या घरा हाडल्यो इगर्जेनी हाडलो आनी तांच्या उडासा केल्या देखून तांचो हंत आसात कुडीचो भाग जावयेत ह्या ताणें वापरल्यो वस्तू जावयेत ह्या ताच्या ह्या कुडीक लागून आमी हाडिल्ली खंय वस्तू जावयेत देखून तिसऱ्या हंतान पर्यंत त्यो रेलीको आसात आतां इगर्जेंत देवस्तुतेचें केलें आमी एक देवस्तुती चलयल्या उपरांत त्रिएक देवाच्या नांवान आशिर्वाद दितात ताज्या मागीर नोवेन करतात मागीर परत्यान रेलिकेचो आशिर्वाद म्हणटात आतां ह्या पयलें त्रिएक देवाच्या नांवान दिल्लो आशिर्वाद आनी ताज्या उपरांत रेलिकेचो आशिर्वाद हातूंत खंयचो आशिर्वाद चड प्रमुख की म्हणून आमकां देवान मात्र आशिर्वाद दिवचें सांताच्या विनवण्यान आमी तांकां मान दिवचो देखून थोड्या फावटी आमच्या लोकां मदें ह्या आमच्या परिसरांत जिवच्या हेर लोकां मदें
ह्या सांता भक्तां विशीं आनी देवा भितर घुसपट आसा देवाक आमी आराधन करचें होय सांता भक्तांक आमी मान दिवचो गौरव दिवचो आतां पळय आमच्याच गांवांत आमच्या स्वातंत्र्या पासून झुजिल्ले आसात या आमच्या विविध शेतांत फामाद व्यक्ती आसात तांकां आमी गौरव दिता होय आनी तांचे फोटे भुरग्यांक ती सार्वजनीक जाग्यार आमी घाल्ले आसात आनी तांच्या जल्मा दिसा या हेर संभ्रमा वेळार तांकां आमी मान दिल्लो आसा पूण तांकां आमी आराधन करिना देखून देवाक आमी सरपडोवन आराधन करता आनी ताका आमचो मान म्हळ्यार आमचो आराधन करता सांता भक्तांक आमी गौरव दिता कित्याक म्हळ्यार ते आमच्या बरीच मनीस ते आज सर्गींच्या राजाक आमच्या फुडें पावल्यात देखून तांकां आमी गौरव दिता देखून सांता भक्तांक आमी मान दिता देवाक आमी आराधन करता आनी ह्या दिशेन देवाचें बेसांव देवाचे आशिर्वाद देखून सांता भक्ताच्या रेलीक आमी उबारता आसतना आमी मान बगयता ताका आनी आमी मिसा वेळार साक्रामेंताच्या बेसा वेळार जो मान इंगड इंगड तें आमी स्पश्ट समजूंक जाय कित्याक म्हण सांगल्यार जेजू खरोच साजार आसा रेलीक आमकां गुर्त माजोवंक पावता त्या सांताची जिणी उडासा हाडूंक आनी ताका गौरव दिवंक सकट सांता भक्तां पैकी पळयल्यार चड जावन आमकां पळोवंक मेळचे सांत एक तर पाप साहेब आसले या गोवळी बीस साहेब आसले या याजक आसले धार्मीक आसले पूण लायकां पैकी बारी आसात ना म्हण न्ही लायक सांत भक्त उणें पळोवंक मेळटात कितें कारण जावं ताका ताका जायतीं कारण आसात एक आतां पाप साहेब बेस्प याजक धार्मिकांक सांत आनी तांच्या विशयांत चड आवाज केल्लो आमीच पाद्र्यापानीच आनी आमी सांगिल्लें आनी आमच्या लोकांनी समजल्लें आसा सांत जायचे तर याजक जायचे सांत जायचे तर धार्मीक जायचे लग्न जाल्ल्यांक कुटुंबां जिविताक आशिल्ल्यांक तांकां सांत जावंक जायना असलें चिंतप आमच्या लोकां मदें आजून आसा हें सूख चिंतप हें सारकें करूंक जाय आतां पयली सभेच्या सुरविल्ल्या जिवितांत आमी गेल्या नंतर सुवार्थेंत गेल्या नंतर ओंकार साहेबीन जुजे आनी जायते ते आसा आमी मान करचे पवित्र पुस्तकाचे ते सांत याजक न्ही आपोस्तोलू लग्न जाल्ले पर्यंत आशिल्ले ते ताज्या उपरांत सुरिल्ल्या पवित्र सभेंत जायते भावार्थी याजक न्हय आशिल्ले सांत भक्त जाल्यात पूण आमच्या पवित्र सभेच्या चरित्रांत आतां भावार्थ तसो एक वीर मार्तीर मेल्लो सडताव याजक बेस्प दियाकोन तशें आसता आसतना पळय सालोरेस जावं स्टेफन जावं आनी सुरविल्ले मार्तीर सडताव बिस्प आशिल्ले कित्याक म्हळ्यार तांकां तांणी पयलें धरलें आनी मारलें कित्याक तांचें चिंतप अशें गवळ्याक मारल्यार शेळ्यो झूज पडटल्यो देखून गवळ्याकच तांणी जिवीश मारिल्ले आसा अंत्योकस इनासवियत या पोलिकार्प बिस्प जावं बस्तू तांकां देखून अशें बेसाहेबांचें याजकांचें आनी धार्मिकांची नांवां चड आयलीं आनी दुसरें हांवें सांगलें ओडोलू प्रचार स्पश्ट सांगता ह्या सांता भक्तांक याजकांक धार्मिकांक चड आमच्या सेर्मांवांनी वापरलें आमीच पूण लायकांक सांत आसात ह्या विशयांत आमी चिंतप उणें दिलां आमी ताका गुन्यांवकार म्हूण येता देखून हें आमी चिंतप बदलया दुसऱ्या वातिकान विश्वास सभेन आमकां स्पश्ट सांगलां एवरीबडी इज कॉल्ड टू बी होली हर एकल्याक सांतीपणाक आपोवणें आसा आनी फाटल्या वर्सांनी तें सत करून दाखयलां आमच्या पावल सव्या पाप साहेबान ताच्या उपरांत आयिल्लो जुआं पावल दुसऱ्या पाप साहेबान बेनेडिक्ट 16व्यान आतांच्या पाप साहेबान विविध कालेतीच्या मनशांक लग्न जाल्ल्यांक दादल्यांक स्त्रियांक भुरग्यांक कातेकिस्तांक डॉक्टर्सांक सादें जिवीत जियेल्ल्यां की सांत म्हण पासारला आनी बेगीनच आमच्या गांवांत जियेल्लो एक लायक मार्तीर देवसहायम तमिळनाडाचो ताका सांत म्हणून पासारता हेजवळूच ताका भाग्यवंत म्हणून पासारला आनी कोविड-19 वरवीं ही सगळी प्रक्रिया फाटीं पडली कित्याक म्हळ्यार ह्या गांवच्या लोकांक तमिळनाडाच्या बेस साहेबांक रोमाक वचूंक आसपास जावन आतां फेब्रुवारींत ही परिस्थिती ही प्रक्रिया ह्या परगटणी आसा म्हणून हेजवळ समजलां हांव ह्या वर्सा खंडीत जावन ती जातली आनी हो एक लायक मार्तीर
आमकां कितें सांगता ह्या संबरा वरवीं आमकां पळय सभा कितें सांगता एका साद्या कुटुंबांत जियेल्ल्या लायकाक पर्यांती माडतीर जावन शांतीपणाक जोडून साद आसा जाल्यार कुटुंबांत जियेल्ल्या ल्हान व्हडांक शिकप्यांक शिकप नातिल्ल्यांक सगळ्यांक साद आसा देखून आमी सांतांची लादीन तितके लायकांकी तातूंत बावडट्यांकी आमी कुडसूंक आसा वय. आनी आयल्या वार ही प्रक्रिया आमच्या बाब साहेबांनी दिल्या आयल्या वर हांवें एक बूक बरयल्लो तुमकां कळीत आसा जावन दिवे उजवाडाचे दिवे आनी हातूंत हांवें 20 लायक सांतांची जिणी प्रगट केल्या कित्याक म्हळ्यार आमच्या पवित्र सभेंत 99% आसचे ताच्या चड आसचे लायक तांकां आतां ह्या जाकात हांव धार्मिकांत हांव प्रेरणा मेळच्या की तांच्या परिसरांत जियेल्ल्या लायक बावडटात हांव सांतांत हांव प्रेरणा चड मेळटा देखून संवसारांत हे सांत भक्त लायक दिव्या बरी आसले ते सर्गींचे दिवे आमकां सर्गींच्या वाटे समकाव देखून हो पुस्तक वाचल्यार आयल्या वार ह्या हांवें थोडे विंचून 20 वस्तू जाण आसात सकाळची जिणी आमकां बरोवंक कश्ट म्हळ्यार सविस्तार ताच्या विशयांत अध्ययन करन आमचे लागीं चड मेटिरियल ना तातूंत पूण ल्हान सुलाभायेन हांवें पुस्तक बरयलो हो पुस्तक वाचल्यार आमकां चिंता बदलूंक साद आसा देखून हर एकल्यांनी आमच्या बेसांत आमच्या वावरांत सादीपण जोडूंक प्रयत्न करचे आनी ह्या जागांनी मात्र संत जावचें धार्मिकांनी मात्र भगेवन जावचें आमकां हें असाध्य हें आमी जायनातल्यारी व्हडणी तें तांकां म्हणलें चिंतप आमी बदलेचें हर एकल्यांनी आमी प्रयत्न करूंक आसा आमच्या बेसांत देखून आमचो बेस खंयचोय तो जावं दी शांतीपणाक पुराक आडखळणी हें चिंतप आमी बदलूंक जाय आनी हें चिंतप बदलल्यार मात्र आमच्या पवित्र सभेंत पवित्रताय येता भाग्यवंतपण येता आनी दोंगरा वयल्या शहरा बरी आमी परजोडूंक साद आसा आमच्या वीक्षकांक कांय मन आसूं पळय तुमी आतां सांगलो न्ही की भावार्थाचे दिवे पुस्तक तो आतां मेळटा की पळय मंगळज्योती केंद्रान प्रगट केला आनी तो पुस्तकाची कॉपी दुसऱ्या बुकशॉपांनी मेळटा तिथं पूण मंगळज्योती केंद्रांत ते खंडीत आसात मेळटा तो प्रगट जाल्लो आयल्या वार ह्याच वर्सा मार्चाच्या 19क प्रगट जाल्लो पूण कोविड-19 वरवीं ताची चड परिचय त्या पुस्तकाची लोकां पावना जावयेत पूण जायत्या फावटी हांव सांता भक्तांच्या फेस्ता वेळार कांय प्रवचन दिवंक म्हाका अवकाश मेळ्ळ्या वेळार हो विशय हांवें जायत्या कडेन सांगलो दमन सांगलो आसा आमी लायक आनी आमचे पवित्र सभेन आशिल्ले सांत भक्त सोदून काडून तांची जिणी घेवंक सदां करचें देखून आमी ह्या जागांनी लायक सांता विशयांत लोकांक चड सांगची गरज आसा म्हाका जाणो एक भोव अपुरबायची संगत आमी सामान्य जावन सांत भक्त म्हणटा आसतना ह्या जागांतय आनी त्या धार्मिकांतय पळयता पूण लायकांतय सांत भक्त जाल्ले आसात आनी ह्या विशयांत सडीत कळीत करचे खातीर पाद्रबान फादर रॉनीन लायकांचेच सांत भक्तांचे तांचे एक सोदना करून एक पुस्तक बरयलां लायकांकी सांत जावंक साध्य आसा म्हणून एक बरें प्रेरण ह्या पुस्तकांत हांव वाचून जोडी येता आनी हो पुस्तक मंगळज्योतीन मेळटा म्हूण पाद्रबान सांगलां तुमी प्रयत्न करी येता तो घेवंक आनी वाचूंक फादर वडल तुमी देवसहायम हाजे विशयां उलयता आसतना म्हळें तो येदोळूच भाग्यवंत म्हणून सांगलें म्हळ्यार तो आणखी सांत जावना ह्या सांत आनी भाग्यवंत हाजे मदें कांय फरक वडोल हांवें सांगलो तो विवर एक सांत एका परिसराक एका गांवाक एका दियेसीसीक म्हणून हो देवसहायम आमच्या कोट्टार दियेसीसीचो तमिळनाडू नागरकॉयल आनी कन्याकुमारी त्या एरियाचो तो मुळान क्रिस्तांव न्ही आसलो दुसऱ्या धर्माचो तो क्रिस्तांव जालो आनी शिकपी मनीस तो आनी एक उंच जातीचो आमच्या भारतीय चिंतपा प्रमाणे पूण तो क्रिस्ताचो इतलो मोगाळशीस जालो एक लायक लग्न जाल्लो मनीस भुरगें आसलो मनीस आनी ताका ताच्या दुस्मानांनी क्रिस्तांवांनी आसल्यांनी लगट काडलो मारतीर मोड ताका फोव जालें पूण जायत्या कारणां वरवीं वडोल हांवें सांगलें हो एक लायक जाल्ल्या वरवीं
ताची प्रक्रिया कोणें मुखार व्हेली ना ह्या व्हेल्ली ती सुमार 200 वर्सां ताका लागली ताका ती प्रक्रिया चालू जावंक आनी ताका एक जीव मेळ्ळो आनी हो सांत म्हणून पासार करची परगटणी जाल्या बाबसाहेबान ताका दसकात घाल्या पूण हांवें सांगलें ह्या कारणा वरवीं तें जालें ना कित्याक म्हळ्यार आमच्या परिसराचे खंडी जावन तमिळनाडाच्या बिसाहेबांक ही व्हडली रीत पळोवंक रोमाक वचोंक आशा आसा पूण तांच्या गांवचो तांच्या लागशिल्लो एक सांत जाता आसतना संतोशान जायतो लोक येतलो तांचो पूण तें आसा जाल्ल्या वरवीं ती फाटी पडली आतां ती बेगीनच ती डेट आसा म्हणून प्रगट जाल्या पूण अधिकृत तरान आमकां थोड्या दिसांनी स्पश्टता येतली ह्या विशीं आमी कुरीस आनी क्रुसिफिक्स म्हूण म्हणटा आमी कुरीस आनी क्रुसिफिक्स दोन विंगड विंगड संगती गे कुरीस म्हळ्यार खाली रुकाड आसचें ताचेर जेजूची कूड ना इमाज ना क्रुसिफिक्स म्हळ्यार तातूंत जेजूची कूड आसा देखून दोन शब्द आमी वापरता थोड्या फावटी समा आमी ती स्पश्टता चिंतून वापरिना आमच्या आल्तारीर क्रुस आसा म्हणटा हांव पूण तातूंत जेजूची कूडय आसा देखून क्रुसिफिक्स म्हणटा आमी सामान्य जावन प्रोटेस्टंट इगर्जांनी पळयलें जाल्यार थंयसर क्रुसिफिक्स ना इमाज आसना कित्याक म्हळ्यार तांचें चिंतप जेजू कुर्सा वयलो पुनर्जिवन जाला ताका कित्याक आमी आनीक कुर्सार दवरचो म्हणून पूण आमचें चिंतप आसा जेजू कुर्सार मेल्लो पयलें ताचे उपरांत पुनर्जिवन जाला देखून कुर्सा विणें क्रुसिफिक्सा विणें ह्या जेजूच्या कुडी विणें अर्थ आहाय देखून आमच्या कुर्सांक कॅथोलिकाच्या कुर्साचेर ताची इमाज आसा आनी एक कारण ताणें सांगचें आसा इमाज इगर्जेंत गरज ना इमाज दवरचें तितलें सारकें न्हय देखून त्या कारणा पासून ती तांच्या क्रुसिफिक्साचे तांच्या कुर्साचेर इमाज ना आनी तो निर्गमन पुस्तकांत 20वो अध्याय ओळू 4 आनी 5 थंयसर अशें पळोवंक मेळटा आमकां इमाज करच्या वय तातूंत मुर्ती वा कसलेच वस्तूचें रूपणें करिनाका जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणीपंतल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचे तुवें तांकां नमस्कार करचो न्ही वा तांची स्तुती करची न्ही म्हणून आमी कुर्साचेर जेजूची इमाज दवरता आनी देखून प्रोटेस्टंट पंगडाचे म्हणटात आमी कातोलिकां मुर्ती आराधक आनी तशेंच इगर्जांनी आमी जायत्या सांता भक्तांचे इमाजी आनी दवरता अशें केल्ले वरवीं आमी कातोलिकां कांय मुर्ती आराधक जाता गी आमी देवा बापाची इमाज केल्ली ना पवित्र आत्म्याची इमाज केल्ली ना जेजूची इमाज आमी केल्या कित्याक तो मनीस जाल्लो देखून तो मनशापण घेवन आमच्या मदें आयलो तो मात्र आमी उडास करता देखून तो मनीस जाल्लो आमच्या बरीच देखून तें आमी ताचें इमेज वा आमी ताची मुर्ती कुर्साची ताची इमाज आमी दवरता आतां सांत भक्त आमच्या पर्यंत मनीस जाल्ले ते देव न्ही आमी मुर्तीक आराधन करना उडोलो हांवें तो सांगलो हे आमकां उडासाक मात्र देखून आमी इमेज आमच्या घरा ह्या आमी खंय ते आसात तर आमी गौरव दिवंक उडोलो हांवें आनी एक विशय सांगिल्लो आसा आमच्या भारतांत ह्या संवसाराच्या महान व्यक्तींच्यो आमी मुर्ती केल्यात तस्विऱ्यो केल्यात आमी तांकां आराधन करना आमच्या उडासाक मात्र आतां आमच्या गांवांत आमच्या परिसरांत कितल्यो इमाज्यो येणे तेणे आसात देखून ते आमकां उडासाक मात्र देखून जर तर आमच्या मतींत कोणेंय घालान तर आमी मुर्ती आराधन करता म्हणून तर ह्या कोणाच्या मतींत आसा जाल्यार आमी मुर्तीक आराधन करता हें सारकें न्ही कित्याक म्हळ्यार आमी उडासा काडूंक एक मुर्ती इमाज आमच्या मतींत ह्या ते पब्लीक जाग्यार दवरता सोड न्हू दुसऱ्या खाल्याक न्ही आतां आमी आमच्या फिरकाच्यांनी ल्हानशें द्रश्टन गाणगे एक ग्रोट्टो करता ते ग्रोट्ट्याक वचून कोणी आराधन करनात थंय वचून आमकां समेणीची ती इमाज पळोवन बाबा पुरबायन मागतात एक मागण्याक प्रेरण सोड न्हू आनी ती मुर्ती वयर उबार आसा ताका आपडूंक जावची ना मुसळाणाक ग्रोट्ट्या कडेन वचूंक जायना देखून पूण आमच्या थंय एक चिंतप आसा थोड्या मदें कळ्ळें आमी मुर्ती पुजा करता बोंब्या पुजा करता ना हें
हें सारकें न्ही कित्याक म्हळ्यार खंयच्या वेळार आमच्या मतीन हें स्पश्ट आसा आमकां ही मुर्ती एक उड आसा काडूंक. आतां आदी लोकांक शिकप नासलें वय आनी तशें आसता आसतना आमच्या इगर्जेनी आदल्या इगर्जेनी गेल्यार मस्त पिंतुरां आसात, इमाज्यो आसात. कित्याक म्हळ्यार आतां जेजूचें निमाणें जेवण आमी जर तर तें पिंतूर पळयल्यार आमकां उडास आयलो सगळें एका मिनटान उडास आयलो. आनी थोडी मलगडी तें पिक्चर पळोवन तें पिंतूर पळोवन तांच्या ल्हान भुरग्यांक कळ्ळें हें कितें म्हणून आमी सांगचें आहलें. आमच्या भुरग्यांकी आदीं हांव ल्हान आसता आसतना आमकां दोतोरेच्या क्लासी वेळार थोडीं पिंतुरां त्या दाळा नवीन आयिल्लीं कलराची ती पळोवंक आमकां बारी खुशी आहली आनी ताका आसतना समजतालें सगळें वांजेल. कित्याक म्हळ्यार वांजेल वाचूंक आमकां नातुरलो, वांजेल भाशेंदर जावं नासलो त्या दाळा. वय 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 आतां आमकां सगळ्यांक वाचूंक वता आनी आतां बुवा पुरबायचीं पिक्चरां इंटरनॅटार कितलीं मेळटात आमकां सांजा भक्तांची देखून आमकां शिकप आसा. पूण आदल्या काळार इमाज्यो आनी पिंतुरां आमकां आमचो भावार्थ घट करूंक शिकोवंक आदार जातालें. देखून आमी आतां PPT प्रेजेंटेशन करता आनी तातूंत आमी पुरो नमणे नमण्याची इमाज्यो ह्या पिंतुरां घालता आसतना आमकां तितकें खुशी जाता विशय समजावंक. देखून ल्हान भुरग्यांच्या पुस्तकांत पिंतुरां आहात हे म्हळ्यार एप्पल बी अशें. पूण व्हड व्हड जाता आसतना पिंतुरां उणी जाता कित्याक म्हळ्यार आमकां वाचूंक बरोवंक समजता. देखून पिंतुरां आमकां जावंक पावतात ल्हानांक व्हडांक एक आदार आमचो भावार्थ शिकोवंक समजोवंक आनी उडास करूंक. देखून हें सक्कड चिंतप आमच्या मतीन आयल्यार आंतरलें चिंतप हें ना. देखून पूण आमच्या मतीन कोणें घालां तर हें अशें म्हणून तें भोवशा आमच्या मतीन तो किडो आसता. देखून जर तर आमच्या घरा आमी आमच्या मालगड्यांचे फोटे पर्यंत दवरतात. ओके आमी आराधन करना ताचो उडास काडूंक वय कॉलाज म्हणून आयल्यावर मस्त करता आसा. आमी कोणाकी ताचो आराधन करना या पुजा करना तांची उडास दवरूं मास तशें आमचे इमाज्यो म्हणून आमी समजल्यार हांव चिंता आमचो समाजचो परिहार जाता. इगर्जांत आमकां प्रमुख स्थान म्हळ्यार साक्रामेंताची पेट. थंयसर जेजू हाजार आसा म्हणून आमी पाती येता आनी मागता. ताज्या उपरांत इगर्जांत सबार इमाजी आसतात. आत्तां तुमी सांगल्या प्रमाणे आमी ग्रोट्टो लागीं रावन मागता आनी तशेंच थोडीं जाणां इगर्जांनी खंय इमाजी लागीं रावन मागतात आनी ताज्या उपरांत साक्रामेंता मुखार बसूनी आनी टायमार दिमी घालून मागतात. अशें करता आसतना इमाजी मुखार रावन एका दोळा कोणी हात जोडून मागता जाल्यार ते विग्रह आराधने या मुर्ती पुजा म्हूण जाता की कितें आतां दृश्टांत दिलें ग्रोट्या मुखार सायबिणीची एक इमाज आसा ती आमकां मागण्याक प्रेरण दिता. आमी तिका आराधन करना तिका गौरव दिता आनी तिच्या लागीं विनत सोदता तिका तिच्या लागीं मागण्या करूंक तिच्या मुखार मागण्या करूंक आमकां आदार जाता. आतां हांव सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत इगर्जो सुनात थरल्यो आनी इगर्ज्यो बांदल्या उपरांत ती साक्रामेंताची पेट मस्त वर्सां उपरांत शतमाना उपरांत येता. न्ही सांगचें जर 12व्या शतमाना उपरांत मात्र इगर्जेन मतघात येता आनी ताच्या उपरांत परच्या एपिसोडान सांगिल्लें आसा जेजू खरो हजर आसा ना हें चिंतप दुबाव तर कायल्या उपरांत तो खरोच हजर आसा म्हणून साक्रामेंताची पेट इगर्जेच्या मतघात घाल्ली. आतां आदल्यो थोड्यो इगर्ज्यो आमी पळयल्यार थोड्या गांवांनी त्यो आसात रोमांत मस्त आसात थंय साक्रामेंताची पेटच ना मोदें. त्या बदलाक त्या खातीर ल्हान त्या व्हडल्या इगर्जेंत याजकाची बसका या विसायबाची बसका मोदें याजक आनी ताच्या भोंवतणी याजक बसून विसाच्या बलिदान भेटयतले. आतां विसाच्या बलिदाना वेळार तो कुंभार पुवीस जाल्लो तो लोकांक दिताले आनी ताच्या उपरांत ते सांबाळनातले. उपरांत पिडेस्तांक म्हणून इगर्जेंत ह्यो वस्तू सांबाळटले. विशेश जावन हांवें सांगलें पुवीस जाल्लो वस्तू होस्त आर्टिकल हे सांबाळटले कित्याक म्हळ्यार वायन सांबाळूंक जायनातलो आनी ते एका साक्रिस्तींत आमी पळय घेवन तेलां सांबाळटा तशेंच एका कोनशार दवरतले. पूण ताच्या उपरांत हें थर कायल्या उपरांत जेजू खरोच हजर आसा तो खरोच हजर आसा म्हण दाखोवंक आमी इगर्जेच्या मतघात हाडलो आनी साक्रामेंताची पेट इगर्जेच्या मतघात घाली. देखून हें साक्रामेंताचें आराधन साक्रामेंताचें पुरशांव हें सगळें मागीर तें आराम जाल्लें. सुरवेर पयल्या मिलेनियमांत सहस्रांत हें नातिल्लेंच कित्याक म्हळ्यार ताच्या विशयेंत विशेश भक्तीपण आनी भक्त नातली.
पूण उपरांत आतां साक्रामेंताचे आसा आनी आयल्या वरी थोड्यो इगर्जे नव्यो केल्ल्यो मस्त गांवांनी आसात. साक्रामेंताच्या आराधनाक इंगडच कपेल केला आनी त्या कपेलांत आमी वचून मागणें केल्यार थंय साक्रामेंत आसा आमकां. कित्याक म्हळ्यार सगळी इगर्ज उक्ती करूंक आजकाल तिके कश्ट आपाधैर्य आसा. त्या वेळा इगर्जेंत साक्रामेंत दवरची गरजच ना आनी इगर्जे लागसार तें बरें चिंतून केल्यार साक्रामेंताची भेट साक्रामेंताचें कपेल एक केल्यार पावता. आनी ह्या वरवीं आमकां इगर्ज संभ्रमाक हें चापल आराधनाक म्हणून आमच्या मतीन समजोवंक साद जाता. देखून इगर्जेंत इमा ज्यो आसात कित्याक म्हूण सांगल्यार त्यो आमकां सर्गींच्या राजांत येदोळूच आमच्या फुडें गेल्ल्या व्यक्तींची विरांची काणी जिणी आमच्या मतीन हाडटा आनी आमी वयर वचोंक सर्गा वचोंक प्रेरण जाता. देखून हें आमच्या मतीन स्पश्ट आसल्यार उरलीं चिंतनां आमी पयस करूंक सुलभ जाता. मोगाच्यानो आमकां एक केदाळे दोसो विशय ह्या आयकूंक मेळचो आपत म्हूण सांगल्यार आमी कातोलीक सांता भक्तांक आराधन करता म्हणून आनी ह्या विशयाचेर आज आमी सविस्तार रितीन जायते संगती शिकल्या. मानादीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो हांणी आमकां ह्या सांता भक्तांचें भक्ती पळोवन तांकां मान करचो अशें आराधन करना आनी ताज्या उपरांत तांकां सांत भक्त कशी कशें करतात ही प्रक्रिया हें भोव अर्थबरीत रितीन आमकां सांगलां, भोव बऱ्या रितीन. तुमच्या समेस्ताच्या नांवान हांव मानादीक रोनाल्ड सेरावो हांकां देव बरें कर म्हणटा. देव बरें कर. परत मुखल्या अंक्यांत आनी एका विशयाचेर आमी आनी एका तरा मेळटले. तोळ पर्यंत आज आमी हांगासर उलयल्लो विशय हाचेर तुमकां कसलीं सवालां आसा जाल्यार सांता भक्तांक मान करचें आनी ताजे उपरांत ह्या विशयाचेर खंयलीं तुमकां सवाल आसा जाल्यार तुमी वॉट्सॅपा मुखांतर वॉयस मेसेज ह्या बरोवन तुमी आमकां धाडी येता आनी ताका जवाब दिवचे प्रयत्न आमी करता. नंबर आसा 9449821580 आनी तशेंच 9449825580. तुमची सवालां पळोवन उपरांत आमी परत तुमच्या सवालांक जवाबी आमी दितले. आनी तुमकां सवालां बरोवन टायप करून धाडूंक जायना जाल्यार पत्राचेर तुमी बरोवन ताचो फोटो काडून आमकां धाडल्यारय जाता या वॉट्सॅपाचेर वॉयस मेसेज मुखांतर धाडल्यारय जाता. तर परत ते फावटी आमी मेळया. देव बरें कर. समट आनी सावाला सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान. सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ, सोम्या चडय आमचो भावार्थ.
आसताना सडय आमचो भावार भावार्थाची सता शिकता आसताना सडय आमचो भावार पवित्र करीस्त भेटयताना सडय आमचो भावार खालत्या काळजान कुमसार जाता आसताना सडय आमचो भावार सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार मोदये माये कुलो मारता आसताना सडय आमचो भावार सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडय आमचो भावार आराधन नोवेन भक्तीन करता आसताना सडय आमचो भावार मागणे रजार करून परातना सडय आमचो भावार सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार समर्थ आणि सवाला हर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर आणि सांत आंतोन आसऱ्याच्या फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात. तुमच्या सवालांक जापी आपणायात. दुबाव पयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.